सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आनी आयज सकाळीं 14 तारखेर आमी आगोंदा पंचायत वॉर्ड नंबर 5 आमचो आमी आमी एक निर्णय घेयला की आमचो वॉर्ड नंबर 5 आनी देसायवाडो गार्बेज फ्री पंचायत करपाक. सो आमकां सगळ्यांक तुमचो लोकांचोय हेल्प जायो की गार्बेज मेळो थिंगा उडयनाकाय आनीक कितें तुमचें कसल्या गार्बेजी प्रॉब्लेम आसल्यार रोखडो आमकां एक फोन करपाचो आनी आमी रोखडो ती येवन क्लियर करतली. आतां सद्याक आमगेलो सगळ्यांचो व्हडलो निर्णय आमचो आमी घेयलो आसा तो वॉर्ड नंबर 5 वाल गुरवळ आनीक इगर्जेवाडो नंबर 1 गार्बेज फ्री करपाचो. सो ही आमगेली challenge all over Goa. So he this is from Agonda panchayat. आमी ऑल ओवर गोवा सगळ्यांक चॅलेंज करताय की आमगेली Agonda panchayat number 1 without garbage free करपाक आमी एक ट्राय करताय आनी तुमी आमकां सगळ्यांनी हेल्प करचो नंबर 1 आमगे आगोंद करपाक. Not only Agonda, all over Goa बीन करया आमी. सो अशें करून आमी चॅलेंज करया, एकमेकां सगळ्यांक चॅलेंज करया आनी आख्खें गोंय आमगेलें फटाफट आनी आमगेलें आगोंद फटाफट क्लीन करया आनी सगळ्यांक चॅलेंज दिया. ही आम सगळें रेडी I आमगे सगलो सगळे भुरगे सगळे आमगेले आगोंदकार आनी सगळे भुरगीं रेडी जालो आख्खे क्लीन करपाक. आमी ऑलरेडी 2-3 पिकअप ऑलरेडी काडून दवरलो आतां आमी तो तो फोटो आमी रोखडे शेअर करतले. सो प्लीज सगल्यांनी हेल्प कराय आनी तुमगेली गार्बेज हिंगा थिंगा पडलो जाल्यार आमकां रोखडे कॉल कराय इन आगोंदा, आमी रोखडी येवन ती क्लियर करतली. इतलेंच आमगेलो इतलो उपदेश की आमी आगोंदा गार्बेज फ्री करया. ऑलरेडी गार्बेज फ्री आहा आनी ऑलरेडी आमकां ताचो प्रायज मेळ्ळो आहा, आगोंदा क्लिनस्ट पंचायत इन गोवा म्हूण. सो हेंच आमी मोतीन धरून आगोंदा पंचायत आहा ती हेज्या चड क्लीन करया आनी क्लीन दवरपाक हें करया आनी हो प्रायज वर्सां वरस मेळपाक हें करया. Thank you. आमगेले वालांक पिटेरी घरा मातशें वयर कोण तरी हाडून भरपूर गार्बेज उडयता हिंगा, ती न्हू खूब डिफिकल्ट जाता. मातशें गार्बेजी कितें इश्यू आहा न्हू जाल्यार सांगाय न्हू आमकां, आमी हाडटाय जाल्यार व्हरों जाल्यार व्हरों येताय, पूण अशें करून अशें करून उडयनाका. हे कोण उडयता हे कोण तरी आवटसायडर आसतले. मातशें रिक्वेस्ट कोणें तर चोयलें न्हू अशें गार्बेज बी घेयना तें मातशें म्हाका एक फोन माराय, तांकां मागीर हांव चोयता कितें खंयच्या टायमार बी येताय तें. साम डिफिकल्ट जाता, चड सकयल आहा, सामकें झाडां उडयलो आहाय थंय, सगळें सकयल देगून उडयला आहा थंय. हें सगळें शेकवाल्यां काम, हे आमगे लोकल केन्ना उडोवपा ना अशें करून. हो विडियो आगोंदा शेक ओनर्साक कोण तरी शेक ओनर्स हाडून थंय गार्बेज खूब डंप करताय वालां वयर ट्रान्सफॉर्मर कडेन मातशें सकयल. सो ती आमी लास्ट इयर ऑलरेडी निवळ केल्ली आतां ह्या वर्साक तो आनी कोण तरी उडयल्या. सो मातशें शेकवाल्यांक रिक्वेस्ट करता, ही लोकल न्हू, ही कमर्शियल म्हूण कळटा, भुरग्यांक खूब त्रास जाताय. मातशें शेकवाल्यांक रिक्वेस्ट करता, मातशें पंचायत तर गार्बेज वताच, तुमगे कोण व्हरना बिन्ना जाल्यार मातशें आमकां फोन कराय. मुगे नंबर जो सगल्यां कडेन आहा, नाल्यार पंचायतीचो नंबर आहा, सरपंचा नंबर आहा, कोणा तरी फोन कराय, पूण अशें करून उडयनाकाय प्लीज दुसरे पाटी, कित्याक खूब त्रास जाताय आनी आमगे नांव पिडयतात अशें करून उडयले जाल्यार. आनी इतली करून इतली निवळ करून इतली इनिशिएटीव घेवन अशें जावपा जायना. मातशें प्लीज एक रिक्वेस्ट सगल्यांक. आनी म्हाका दिसता शेकवाले न्हू कोण तरी रुमां बिमां रावताय न्हू, जे कोण कोणागेर कमर्शियल रुमाक कोणा लायसन्स नासलें नासल्यार तेय बी हाडून उडोवपाक शकता. हे मातशें रिक्वेस्ट करता कोणाले कोण तरी अशें करून उडयता न्हू, कोणाले रूम आहाय आनी कितें लायसन्स नासल्यार तेंगे व्हरनाय जाल्यार एक फोन माराय, ते भुरगे व्हरतले रोखडेच. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.